मोगाच्या भयणी भावांनो, जेजूच्या जल्माचे पोरबेक आमी लागीं पावता. ताचे पोरबेक तयारी करपाचे शेवटाचे दीस. आनी ह्या दिसांनी जें देवाचें उतर आमकां उगडास करता तें जायते फावट हाचो विशय आमकां सांगता. ह्या संवसारान जे दुबाव आमकां आसात ताचेर आमचें लक्ष घालूंक जाय. संवसारान मनशाक कशी आमी जियेता तेन्ना सवार तरेचे दुबाव, डाउट्स ऑफ वेरियस टायप्स आमी म्हणटा. पयलो दुबाव येता ह्या आमच्या संवसाराचेर. हो संवसार कसलो आनी ह्या संवसारान आमकां कितें दवरलां? संवसारान आमी कितें करता? बरें करता वो वायट आदारता? असलो आमकां दुबाव पडटा. दुसरे तरेचो दुबाव आमकां पडटा तो म्हळ्यार मनशाचो दुबाव, वीच इज व्हेरी कॉमन. द डाउट ऑफ ह्युमन बिंग्स. आमी दुबावता मनशाक. आनी दुबाव मनशाचो ही सुरवात करता न्हूच आमच्या भुरग्यापणार, तरणाटपणार, पूण जाणटे पिरायेर आमी वाडटा. जितले आमी वाडटा तितलो आमचो दुबाव मनशाचेर वाडत वेता. आनी हो दुबाव आमच्या मनान थावन सुरवात करता. आमचें मन मनशाचेर दुबाव घालपाक आमकां प्रयत्न करता. आनी हाका लागून दर एका मनशान आपल्या मनाचेर दाबो आनी कंट्रोल दवरपाची गरज. आनी तिसरे तरेचो दुबाव आमकां मेळटा तो म्हळ्यार वस्तूंचोय आमकां दुबाव पडटा. ज्यो वस्तू आमी घेवन भोंवता ताचेर आमचो दुबाव. ही वस्त मोडटली, ही वस्त बरी उरतली जाल्यार आमी नकळो आनी आमी ह्या वस्तूंक दुबावता. म्हाकाच्या भयणी भावांनो, आयचो विशय आमचो दुबाव पयसावूंक आमकां उगडास करता. टू कास्ट अवे आवर डाउट्स. आनी कसले दुबाव घेवन आमी आयचो विशय आयच्या मिसान आमी आयल्या गाय? जायते तरेचे दुबाव घेवन आमच्या मनांत ह्या मिसाक आमी हाजीर आसा. हे दुबाव आमकां मेळटा तेन्ना आमकां झाकारियस हो देवाचो मनीस आपल्या जिवितांत कितें घडलें ताची खबर जरी आज आमी वाचूंक ना, पूण पवित्र पुस्तकाचेर आमकां मेळटा. झाकारियस जेन्ना देवाचें उतर आयकूंक सोदिनासलो, जेन्ना आज बरोबर ताका भेटता मंदिरांत आनी जाणटे पिरायेर तुका भुरगो जातलो हें सत तो मानून घेना, तेन्ना ताचो इफेक्ट ताका मेळटा. तो मन उरता. मन उरोवन ताची जीब बंद जाता. कित्याक देवाचें उतर, देवाची येवजण ताणें आपल्या जिवितांत पयले सुवातेर वळखून घेवंक तो फाटीं सरलो. पूण हाचें वाचप आमकां उगडास करता के भाशेन ताचो इफेक्ट ताका मेळटा तेन्ना तो सत मानता. आनी सत मानता, व्हडे खात्रेन सत मानता. जेन्ना जुवांव ताका भुरगो जावंक पावता तेन्ना हाचें वाचप आमकां सांगता जें कितें ताणें अणभवलें, देवान सांगलोलें तें ताका मेळ्ळें, तेन्ना तो आपलो बोरवासो आनी आपलो भावाट देवाचेर पाठयता, देवाचेर दवरता आनी देवाच्या जिवितांत तो भितर सरता. हे भाशेन तो मन आसलो ताची जीब सुट्टा. ज्या वेळार तो देवाचेर पाती येता, ज्या वेळार तो भावाट दवरता, ज्या वेळार तो बोरवाशान रावता तेन्ना देव ताचो इफेक्ट बदलता दुबावाचो आनी दुबाव पयसावूंक ताका आदार करता. आयचे पयल्या वाचपान आमकां मेळटा मालाकी प्रवादी. के भाशेन ह्या पयल्या वाचपान आमकां उगडास करता देवाचो पूत येता तेन्ना सगळीं मनशां खडखडटलीं, सगळ्यांक भिरांत लागतली. आनी भाशेन देवाचें जैत ह्या संवसारान पावता तेन्ना कोण ताका आडांक पावचो ना. जेन्ना सर्वंडार येता तेन्ना सगळ्या गणगणान तो येतलो आनी कोणूच ताका ह्या संवसारान येवपाचो आडांक शकचो ना. हे भाशेन ताचो लोक ताची मोहिमा मालाकी प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपान आमकां उगडास करता. म्हाकाच्या भयणी भावांनो,
आयचो विशय के भाशेन आमकां उगडास करता दुबाव पयसावंक जायते थंयचे दुबाव आमकां आसात देखून जायते पावट आमी पातकान पडटा आनी पातकान पडटा तितले पावटी हो दुबाव ह्या पातकाक आमकां पावयता दुबाव वायट न्हय दुबाव पातक न्हय पूण दुबाव आसा तेन्ना पातक आदारूंक हो दुबाव आमकां आदार करता देखूनच जायते थंयचे दुबाव ह्या संवसाराचे मनशाचे वस्तूचे आमकां मेळटात तेन्ना मनशान म्हणटा चतूर आसूंक जाय वी मस्ट बी अलर्ट ऑफ वेरियस डाउट्स कित्याक हे दुबाव आमकां जायते पावट वायटाक पावयता जे भाशेन झाकार्यस हाका दुबाव पडलो जाणटे पिरायेर हांव भुरग्याचो बापूय जावंक पावतलो पूण देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना हें ताका दिश्टी पडलें आनी शेवटाक जिवांव जेन्ना भुरगो ताका जालो तेन्ना ताणें आपलो भावार्थ बोरवासो देवाचेर ताणें थीर केलो एमिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आसतना जायते थंयचे दुबाव आमकां मेळटात जायते मनशां आमकां दुबावान घालतात तांचे पासून आमी मागुया दुबाव पयसावया आनी दुबाव कुशीन धरून भावार्थाची मनशां जावंक बोरवाशान जियोंक एमिसाचे भेटेन त्याच भाग्योन फाशी शावेराक आनी के भाशेन जेजूक मारयेक आनी झुजेक फुडें घालून ह्या मिसान आमकां आदार आनी कृपा मागून घेवया